Like, subscribe, and get notified. मेन ठराव म्हणजे आमकां नॅचरल कॅलमिटीज आतां ह्या दिसांनी सगळे कडेन म्हणजे प्रत्येक कडेन आमकां आयकुपाक येता की खंय हांगा बुडलें, कोणाचें घर पडलें, कोणाच्या घराचेर झाडां पडलीं, हें सगळें आमकां आयकुपाक येता. आनी पूण तें करता जाल्यार आमकां जिल्ला पंचायती कडेन तसो म्हणजे एज अ जिल्ला पंचायत मेंबर म्हणून आमचे कडेन कांय येना. आमकां एक 50,000 वर्साक 25 मेंबरांक स्पेंड करपा खातीर आमचें हें आसा. म्हणून त्या प्रत्येकाक 2,000 रुपया पडटा. ते 2,000 रुपयान आमी कांयच करपाक शकना. त्या खातीर जेन्ना पळय अशें कितें आयलें की जशे लोक पंचा कडेन वता तशे पंचायती कडल्यान कांय थोडे कडेन कांय जबाबदारी घेवन काम केलें वचना. आनी तेन्ना ते जिल्ला पंचायत मेंबरा कडेन येता. आनी जिल्ला पंचायत मेंबरा कडेन एक 2,000 आमी कांयच करपाक शकना. त्या खातीर ते वाडोवन घेवचें ह्या संदर्भांतलो एक ठराव घेतिल्लो आसा. तशेंच परेश नायक हांणी दवर्ली ती करपाक त्या सगळ्या पंचायती इनलिगल जें कन्स्ट्रक्शन जाल्लें आसा पळय ते इनलिगल कन्स्ट्रक्शनाचेर कितें तरी आमी हें करचें एक्शन घेवची. ह्या संदर्भान आमी त्या डिपार्टमेंटाक लेटर करची अशें ताणें एक ठराव मांडिल्लो. रुमडामोळ दवर्ली पंचायत. तुमची ऑनरेबल वाडोवपाची मागणी केली तुमी ते कितें आमची ऑनरेबल वाडोवपाची मागणी आमी सीएम केल्ली तेन्ना जेन्ना पंचायतीचे ऑनरेरियम वाडयले पूण त्या टायमार जिल्ला पंचायत मेंबरांचे ऑनरेरियम वाडूं नाशिल्लें. त्या संदर्भांतले फाटलें जें अधिवेशन जालें त्या अधिवेशनाक सीएमान ते हावजान सांगिल्लें आसा आनी त्या प्रमाणे ती फायल तयार करून ती फुडें पाविल्ली आसा. Watch on Herald TV.